फाटल्या दिसांनी एक तज्ञ एक बुदवंत खंय तरी पेन्सिल्व्हिया सावन आयलो आनी ताणें लेख बरयलो. हो लेख बरयतना ताणें मराठी कशी व्हड आनी मराठीचे गोंयांत स्थान केलें व्हडलें आसा हें सगळें बरयतना तो कोंकणीचेर घसरलो आनी आमकां तो प्रबोधन करूंक सोदता आसतनाच ताणें भाई मावज्याक भाई तुमी चुक्याच म्हूण प्रशस्ती पत्र दिलें. म्हणटकीर हांव ह्या बुदवंता कडेन मागता की तुजें तें उथळ प्रबोधन तें प्रशस्ती पत्र तुजेच कडेन दवर आनी एक काम कर. गोंयांत मराठी खातीर वावुरपी जी म्हालगडी संस्था आसा ताका सरकारी अनुदान 50 लाख मेळटा पळय तें कार्यावळी जायना म्हणून परत वता तेन्ना ताचें संशोधन करचें आनी ताचें कार्य चालीक लायल्यार आमकांय बरें जातलें तुकांय बरें जातलें. कोंकणीच्या वाटी बेश्टो हें नाका. हे उपद्रव करपी लोक फक्त ही एक दोन देखी जाल्यो वाडीत आसा आनी आमकां सगळ्यांक दूख भोगता. म्हणटकीच म्हाका दिसता आतां एक वेळ आयला की आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्या तालुक्यांनी कोंकणी सेवा केंद्र आसात. सगळीं जाणां आपलेपणी आपलो टायम दिवन तळमळीन वावर करीत आसा कोंकणीची सेवा करीत आसा. पूण म्हाका दिसता आमकां आतां वेळ आयला संघटीत जावपाचो आनी आमकां प्रत्युत्तर दिवपाचें. आमच्या मुखार दुसरो जो मुद्दो म्हणजे जी खंत भोगता वायट दिसता की आमचेच भाव एका तेंपार जे कोंकणी खातीर कोंकणीच्या हक्का खातीर झगडले ते आयज लिपीच्या नांवान गोंयांत 2 चुली मांडपाक सोदता. आतां ताणें एक लक्षात दवरलें की जे पळय भारतांत धार्मीक ध्रुवीकरणाचें राजकारण चल्लां तातूंत तुमी ताका पोसवण दिनात न्हू आनी गोंयांत कोंकणी समाजा मदीं ही धार्मीक दुफळी माजून तुमी ताका सारें घालनात न्हू. ताचेर मातसो तुमी गंभीरपणान विचार करचो. आमी रोमी विरुद्ध नात. आमची पुराय कार्यावळ पळयत जाल्यार जे जे लोक कोंकणी रोमी कोंकणी खातीर वावुरता संस्था तांचे कडेन आमी जोड पालवान आमी तांचे बरोबर वावर करतात. कोंकणी भाशा मंडळ रोमी साहित्यांतल्या पुस्तकांक पुरस्कार दिता. आमची खंयचीय साहित्य रचना पळयात जावं शणैगोंय बाब कथामाळ जावं शाणी मस्ती गितां खंयची पळयात आमी गोंयांतल्या सगळ्या शैलींचो आस्पाव करून तातूंत भितर आमी घालतात. म्हणटकच आमचो रोमी खातीर विरोध ना. आनी आतां सद्या ग्लोबल कोंकणी फोरम म्हणटात आनी सुप्रीम कोर्टान वचपाचें थारायला अशें हांवें आयकलां. म्हाका दिसता ताणें वचचें कारण ते पळय जे आरोप करतात की कांय कारस्थानां करून हे रोमी हक्क डावल्लो तांणी जाणून घेवपाक जाय की साहित्य अकादमी हो जो निर्णय घेतला एक भास एक लिपी ती कोंकणीचोच मुद्दो घेवन ताचेर विचार करून हो निर्णय घेवंक ना. भारता भितर हेर भाशा आसात 2 लिपी वापरतात. सो ताणें तो विचारपूर्वक केलो असो आमी मानतात. तरी ताणें केलें जाल्यार बरें जातलें कारण तुमी वचातच कारण ताचो एकदां तरी सोक्ष मोक्ष जावं दी आनी मागीर सगळें करता आसतना तुमी बी मातशें एका स्वरान आमचे मदीं विचार मतभेद जालो तरी सरकाराक केन्ना तरी अंमलबजावणीचेरूय मातसो प्रश्न करात न्हू हें तुमचे कडेन मागता. ह्या वर्सा आमी आमचे पेटून गोंयची शीम हुपून गोंया भायर वतात. बेंगलोर वचपाचे आसतात आमी. पुण्याक 14 डिसेंबराक हें पेटूल जातलें आनी आमी कोंकणी मनशाची मनां जुळोवंक भायर सरतात. पुण्या भितर जे पळय कोंकणांतले सिंधुदुर्ग कुडाळ मालवण सारकिली लोक स्थायीक जाले त्या समाजांतलीं भुरगीं थंय ह्या पेटुलांत वांटेकार जातलीं आनी ही आमची मोख आमी फक्त गोंयांतच न्ही तर कोंकणी मनशाची मनां जोडपाचो आमची मोख आसा. इश्टानो आमचो वावर खूब आसा आनी आमचे कडेन निस्वार्थपणान तळमळीन वावर करपी तरी पिळगी आसा. आमचे जाणटेले आमचे दोळो धरून आसात. आमकां मार्गदर्शन करता आनी आमचे चुकले जाल्यार चुकले म्हूण सांगतात. तेन्ना आव्हानां कितलींय आसली तरी जी संस्था जे संस्थेची धुरा करणी पिळगेच्या बळार भुजार आसा तांच्या वावराक कोणूच बांद घालूंक शकचो ना
आणि त्या खातीर कोंकणीचो फुडार खरें बरोच आसतलो. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी ह्या दिसाची परबी भेटयता. जय गोंय, जय कोंकणी.